गोंय जे आसा ते सोबीत अशें आमच्या देवळांनी नटिल्लें आसा आनीक आमच्या जात्रांचे उत्सव जे जातात गांवांनी जातात हे उत्सवाच्या निमित्तान सामके बहरलेले आसता। अशें ह्या सुंदर गोंयांत पयली जी घटना घडली आमचे शिरगांव ही एक सामकी वायट गजाल। इतिहासांत ही नोंद उरली की जात्रेच्या निमित्तान थंय स्टॅम्पेड जाली, चेंगराचेंगरी जाली आनी तातूंत भितर 6 जाणांक आपले जीव वगडावचो पडलो। ह्या लोकांचे ज्या कुटुंबांतल्यान निधन जाल्ले आसात तांचें नुकसाण भरून येवचीच ना, येवंक शकत ना ते। हांव म्हजे वतीन त्या सगळ्या कुटुंबियांक आनी तांच्या नातेवाईकांक अशी विनंती करता, नम्र विनंती करता की तांणी सगळ्यांनी धीर धरचो। जगा भितर म्हणजे संवसारा भितर आज ना फाल्यां एक ताका वचचें पडटा, हें अघटीत घडिल्लें आसा आनी तांकां अकस्मात आमचे भितरल्यान वचचें पडलें। हांव मागता देवी लागीं दर्याची कृपा ह्या सगळ्या लोकांचेर आसची अशें म्हणून जे तांचे नातेवाईक आसात, घरांतले कुटुंबीय लोक आसात। आनीक चडशी एक सुचोवणी आनी ती म्हटल्यार अशें की हे थोडेशे काही लोकांची चूक जाल्ले कारणान अशा प्रकारची अघटीत घटना घडिल्ली आसा। आमी थोडेशे विजनरी रावन म्हटल्यार कितें मुखार इतली गर्दी जाली, 5,000 लोक आयले, 10,000 लोक आयले, 20,000 लोक आयले, ताचेर इमिजिएटली आमचे सिस्टम जे आहा न्ही ते आमी बसोवपाक पळोवपाक जाय। आमच्याय गांवांत हांगसर कामाक्षी जात्रा जाता, दर अमावशेक सादारणशे 60,000 70,000 लोक हांगसर येतात। आमकांय थोडोसो विचार करचो पडटलो कशे पद्दतीन हे गर्दीचें नियंत्रण जे आसा पळय न्ही तें आमी मुखार हांगसर करचें पडटलें। म्हणजे सगळे खातीं जी जबाबदार आसात ह्या गोष्टीक म्हणजे शिस्त आनी एक कायदो सांबाळपाक तांचे कडेन सुद्दां एक वेगळे नजरेन पळोवपाची तांक देवान दिवची अशे प्रकारची विनंती आनी प्रार्थना देवा लागीं करता। आनी अशा प्रकारची घटना गोंयांत परत केन्नाच घडची न्ही। आदी अनेक काळा पासून घडून नाशिल्ली ती आतां हेजे मुखार केन्ना घडची न्ही अशा प्रकारची प्रार्थना देवा लागीं करता। तर ही दुर्घटना जी घडली त्या बद्दल परत एकदां खेद व्यक्त करता आनी रांची उतर